नमस्कार. आज या हातुर्लीच्या पवित्र मठात आम्ही एक आगळी वेगळी पण एक खूप खास हेड ऑन करपाक आयल्यात आणि इतल्या पवित्र जागेचेर आमचे बरोबर आज गेस्ट असे आसात जांची हांवें वळख करून दिवपाची गरज ना, पण तरीकय एक सोपस्कर म्हणून सुरवात करता. देशातले नामनेचे धर्मगुरू, आध्यात्मिक गुरू सद्गुरू श्री ब्रह्मेशानंद स्वामीजी आमचे बरोबर आसात. स्वामीजी, लास्ट म्हाका दिसता प्रुडंट तुमचे कडेन डायरेक्ट अयोध्येसान उलयल्लें आनी तेन्ना सावन हो विचार आशिल्लो की एक डिटेल्ड मुलाखत जावची म्हणून. सो सगळ्यात पयलीं आमकां ही संदी दिली म्हणून उपकारी. आनी अशी एका टायमार आमी आज ही मुलाखत करतात जंय आमी स्पिरिच्युअल फेस्टिवल, गोवा स्पिरिच्युअल फेस्टिवल आयकुपाक जनरली गोंयकारांक अशी संवय नासतली. हे तीन शब्द गोवा स्पिरिच्युअल आनी फेस्टिवल, हे तीन शब्द एकठांय हाडून कितें करपाचो हावेस आसा, हांव ताजे वयल्यान सुरवात करता. वो गोवा स्पिरिच्युअल फेस्टिवल हे अशें रूप आमी जगा समोर व्हरोंक सोदता की जे म्हाका दिसना आत्ता पर्यंत आमी ते रूप जगा समोर येला कशें. आनी प्रेस मिडिया हितून खूब महत्वाचो रोल प्ले करतलो किंवा करचो असो आमकां स्वताक दिसता. गोवा म्हणजे भोगभूमी अशी इमेज सगळी कडेन जाल्ली आसा. ती पुसची कशी? खरीच ही भोगभूमी आसा? हांगा खरेंच चेडवां बायलां फ्री मेळटा? हांगा खरेंच ड्रग्स फ्री मेळटा? हांगा खरेंच इतके बिभत्स गोंयचे जे चरित्र आनी चित्र दाखयले वयता ते खरेंच तशें आसा? हांगा खरेंच हिंदू ना? खरेंच ही सगळी भूमी जी आसा ती पोर्तुगीजांची भूमी आसा? आयजूय आमकां भायर गेल्या नंतर देशान अन्य राज्यान गेल्या नंतर प्रश्न हो वयता की गोंयान आनी मठ आसा, गोंयान आनी स्वामी आसा, गोंयान आनी आध्यात्मीक कार्य चलता, अशे आयज जे प्रश्न भायर सरता तितूनच्यान हो विशय भायर येयलो की आमी आध्यात्मीक फेस्टिवल केलो आनी सगळ्या जगभरचे लोक जर समजा आमी हांगा हाडले आनी तांकां दाखयले की तुमी ओरिजिनल गोवा पळया, की तो गोवा कसो सुंदर आसा, निसर्गरम्य आसाच, एट द सेम टायम हांगा मंदिरां कितली जुनी पुरातन आसा, हांगा कितले देव देवता हांगा येवन वास केल्ले आसा, हेंय तुमी पळोवचें. आनी फक्त धार्मीक चित्र हांव म्हणिना, पण आध्यात्मीक पिंड, आध्यात्मीक शब्दान सगळे येता. क्रिश्चन येता, मुस्लीम येता, हिंदू येता, जैन येता, सीख येता, स्पिरिच्युअल सगळे. त्यामुळे स्पिरिच्युअलिटी जी आसा ती गोंयची प्रमोट जावची, ह्या खातीर गोवा स्पिरिच्युअल फेस्टिवल आमी पळयता. मुद्दम ह्या प्रश्ना वयल्यान तुमी खूब विस्तारान सांगलें की गोंयची इमेज बदलपाची कशी गरज आसा. आनी बदलपाची म्हणचे परस गोंयची खरी इमेज कितें, गोंयचो समाज कितें, गोंयचो भौस कितें, हें जगा मुखार बरे रितीन वचपाची गरज आसा. हल्ली आमी पळयता की बरेचशा लोकांक अशें दिसता की आयच्या काळाची रिक्वायरमेंट लोक समजून घेयना. आमी देश फुडें व्हरपाक जाय जाल्यार जाती धर्म ह्या फुडें वचोन काम करपाची गरज आसा. त्याचे फावंडेशन मूळ गोश्ट हो गोवा स्पिरिच्युअल फेस्टिवल म्हणजे ती आसा की आमी जातींनी झगडोंक जायना, वेगवेगळ्या धर्मांनी झगडोंक जायना, आनी ह्या सगळ्यांक कनेक्ट करपी एक गोश्ट म्हणजे स्पिरिच्युअलिटी. फेस्टिवल कित्याक? फेस्टिवल ह्या खातीर आमी आज पर्यंत सगळे हिंदू, मुस्लीम, क्रिश्चन वेगवेगळे जाती आनंदान गुण्या गोविंदान हांगा रावतना जगाक आमी दाखयला. आनी खंय वचो हांव ल्हान आसतना आमी चर्चींनी वयताले, म्हाजी आवय म्हाका घेवन वयताली. तेच्या नंतर आमकां तेंच्यो प्रेयर्स पार्ट आसल्यो. आमकां दिसना की अन्य धर्मीय लोक जे आसात ते आमच्या पासून पयस आसात कशे. आनी आमी आयज हिंदू धर्मांतले गुरू जाल्ले आसा किंवा स्पिरिच्युअल गुरू जाल्ले आसा. हें सगळें जावन सुद्दां आमकां क्रिश्चन आसूं, मुस्लीम भाव आमचे आसूं ते आमकां पयस दिसना. हे ह्या खातीर दिसना कित्याक आमी तशे वयर सरल्या. आतांच्या पिळयेक आमकां तशें देख दिवंक जाय की आमी सगळे एक, आमी सगळे ह्या भारतांतले लोक, आमी सगळे ह्या गोंयचे लोक. आनी जर आमी हो विशय जो आसा पळय तो आनंदान लोकांच्या काळजा पर्यंत फुडले पिळये पर्यंत पावलो जाल्यार म्हाका दिसना की गोंयान आमच्या किंवा देशान आमच्या प्रगती शिवाय कितेंचेर चर्चा जातली कशी. त्यामुळे फेस्टिवल हो शब्द जो हांव म्हणटा तो फेस्टिवल म्हणजे सेलेब्रेशन ह्या उद्देशाचें. की तुम्ही खूप सुंदर मुद्दो काढलो तो म्हळ्यार धर्म आणि जाती ह्यो कशी आमच्या समाजाक
कितलीशीच पिळगी जाल्यो शतकां जालीं आमकां विभाजन करत आसात जातूंतल्यान खंय तरी एक प्रगतीक खीळ बसता. आज खूब टिका जाता जेन्ना राजकारणा भितर धर्माचो उपयोग जाता तेन्ना आनी तो मागीर सत्ताधारी पक्ष आसूं किंवा विरोधी पक्ष आसूं खंयच्याय नाल्यार खंयच्या एक सायडीच्यान म्हणटात की मेजॉरिटेरियनिजम चालू आसा हिंदूक घेवन, दुसरे वटेच्यान म्हणटात की मायनॉरिटी अपीजमेंट चालू आसा. आमच्या राजकारणाकच आज एक असो रंग आयला की वेदर इट इज मेजॉरिटेरियनिजम वर्सीस मायनॉरिटी अपीजमेंट. तुमी ह्या गजाली कडेन कशें पळयतात? कारण जेन्ना आमी हो तुमी विशय काडलो जो अत्यंत म्हत्वाचो विशय हा समाजाच्या दृश्टींतल्यान भौसाच्या दृश्टींतल्यान, ही जी दोन नरेटिव्स आज एकामेका विरुद्ध झुजतात, तुम्ही कशें पळयतात ह्या नरेटिव्सा कडेन? म्हाका अशें दिसता की आमी म्हणजे ज्या पद्दतीन देशाचें राजकारण आसा ह्या राजकारणाक पळयल्यार आमचो जो देशाचो ओरिजिनल कल्चर आसा त्या कल्चराक खंयचेच पार्टीन सोडूंक जायना. तो कल्चर घट धरून जर समजा आमी आमच्या देशाची प्रगती करता तर त्याच्या शिवाय सुवर्ण काळ देशाक येवचो ना, इतको म्हाका ठामपणे दिसता. हां, आत्ता सद्याचें राजकारण जें आसा तें कशें आहा की तेका आमी म्हणजे खंयच्या एका धर्मांक किंवा खंयच्या एका गोश्टींक खूब म्हत्व दिता अशें न्हू, पण खूब वर्सां जालीं एका विशयाक एकदम डायवर्ट जर केल्लो आसात आनी तो विशय जर समजा लोकां समोर येवंक लागलो जाल्यार लोकांक दिसूंक लागूं शकता की बाबा एकाच गोश्टी खातीर कितें फोकस जाता कशें. पण म्हाका तुमी सांगा अशें जालें की अयोध्येचें राम मंदिर बांदलें, हें कितें आमच्या देशाचें न्हू, हें एका धर्माचें? बरें, तें मोडलें कोणी तें कितें आमच्या देशांतलें? सांगपाचें तात्पर्य खंयची संस्कृती जी आसा ती जर घट धरिनात तुमी आनी तेच्या भायर वचून कितें तरी नवीन म्हणून कितें तरी करूंक वयता, पुरातन सगळें जुनें सोडून, जाल्यार मागीर त्या आयच्या काळाक किंवा आयच्या लोकांक जें दिसता समजा की हें कितें तरी एकाच सायटीन चल्लां म्हणून, तर तें एकाच सायटीन वचोंक ना. ह्या देशाचो हो कल्चर, राम व देशाची संस्कृती, मग तेचें मंदिर हें अशें न्हू की बाबा ते खंयच्या तरी एका धर्माचे संस्कृतीक व्हरून तुमी धर्माक बांदनाकात. संस्कृती ही संस्कृती. एक्झॅक्टली. तातूंत भितर जर खंयच्या एक धर्माचो संदर्भ आयलो जाल्यार तो नॅचरल संदर्भ आसा, तो कोणी तरी ओडून ताणून हाडून ताका चिकटायला तशातलो भाग ना अशें हांव पळयना. कित्याक तर हांव ज्या पद्दतीन आमचो देश पळयता, हांव ज्या पद्दतीन आमचे धर्म पळयता, संविधानान रामाचो उल्लेख आसा. तुमकां रामाचें मंदिर बांदल्या नंतर एका सायडीन पळोवपाची गरजच आसूंक जायना, कित्याक संविधानानूच तेचो उल्लेख आसा किंवा संविधानान तेचें अस्तित्व. किंबहुना हांगा गोंयान सुद्दां आमच्या येवन भरपूर कन्वर्जन जालें. कोणाक कन्वर्ट केलें तेंच्यांनी? आमच्याच लोकांक कन्वर्ट केलें. आमी तेका भायले म्हणया? मागीर कन्वर्ट केल्ले भायले आसले, पण कन्वर्ट जेंकां केले ते आमचे असले. आयजूय तेंची नांवां पळयतले तुमी, सुनील डिसोजा आनीक कोण तो डिकुना डिकुजा, असली नांवां जी आसा ती पयलीं नांवां तेंची ओरिजिनल आसा. बाटलेले लोक आहात ते. पण हांव म्हणटा की हे सगळे लोक आमचे, आनी आमचे ते कित्याक तर आमचे कल्चर त्या पद्दतीन ते सांबाळटा अजुनूय, आनी म्हणून ते आमचे. मुद्दम ह्याच मुद्द्याचेर गोंया कडेन येता. फेस्टिवलाची सुरवात आनी इनॉग्रेशन हें नारव्यां जाता सप्तकोटेश्वराच्या देवळांतल्यान, आनी त्या देवळाक सांस्कृतीक म्हत्वूय आसा, इतिहासीक म्हत्वूय आसा, आनी एक पयलें देवूळ गोंयांतलें जाचें कंप्लीट रिस्टोरेशन जालें. आनी गोंया भितर हो मुद्दो मदीं मदीं कांय राजकारणी वयर काडत आसतात की मंदिर उडयिल्लीं ती, आनी ताची आज कितें करप? फायनली सरकार म्हणटा की आज स्मारक मंदिर एक बांदया म्हणून. तुमी हो जो एक परत परत नरेटिव्ह मदीं येता, तुमकां दिसता इट्स अ सेन्सिबल नरेटिव्ह, ऑर आज आमी ते कुशीक दवरून तो इतिहास मान्य करून फुडें वचपाक जाय? पयली गोश्ट म्हाका अशें दिसता की आमची जर समजा अशी पुरातन मंदिरां आसा तर ह्या सगळ्या पुरातन मंदिरांचें रिस्टोरेशन जावपाक जाय. आनी जर समजा आमकां दिसता की ह्यो सांस्कृतीक आमची धरोहर आसा, जशें जर समजा आमकां दिसता की हे सप्तकोटेश्वराचें मंदिर, थंय आमी फेस्टिवल हो आमचो उद्घाटन करता किंवा इनॉग्रेशन त्या फेस्टिवलाचें थंय करता, तर करपाचें उद्दिश्ट हेंच आसा की पयली गोश्ट म्हणजे आमच्या ह्या फेस्टिवलाक आधेय अधिश्ठान जें आसा तें आसचें, आनी हें आधेय अधिश्ठान देवाचें आसचें. कित्याक स्पिरीट किंवा स्पिरिच्युअल
पार्ट वा पळय तो आत्मा किंवा अध्यात्म असो आसा. त्यामुळे खंयच्याय देवाक तुम्ही मानतात तो देव जो आसा ते आदी अधिश्ठान एक पार्ट. दुसरी गोष्ट म्हणजे आमी जेन्ना हो स्पिरिच्युअल फेस्टिवल जेन्ना सुरवात करता सप्तकोटेश्वरा कडेन, तर इतिहास आमकां हें सांगता की हांगा 7 प्रकारच्या ऋषींनी 7 प्रकारचे, कोटी म्हणजे 7 प्रकारचे तप केल्ले आणि त्याचो परिणाम स्वरूप देव प्रसन्न जालो शंकर आणि विष्णू आणि त्या दोगांयनी एकमेकांच्या समोर बसचें आणि थंयच तेंचें स्थान जें आसा तें जावचें अशें म्हणून तो आपले दिवाडे हें मेन स्थान आसलें. आतां ह्या दिवाडेच्या स्थानार सप्तकोटेश्वराचें मंदिर जावचें, थंय कितें प्रॉब्लम आहा? थंय तो ती एरिया टोटल जी आसा ती ओरिजिनल स्थान आसा तें, मागीर थंय रिस्टोरेशन करपाक कितें प्रॉब्लम आहा? एक. दुसरी, आतां जें स्थान आसा तशेंच स्थान जें आसा तें सप्तकोटेश्वरा कडेन आतां नार्वे आसा. तशीं अन्य मंदिरां आसा जी शिफ्ट जाल्ले. उदाहरणार्थ आमचो मंगेश आसा, हो पलतडचो, हे सायडीन मंगेश येयला. सो हे कुशस्थळीचो मंगेश, पण आतां तो मंगेश येवन विराजमान जाला किंवा तो शिफ्ट केला. अशीं अनंत देवस्थानां आसात की जी शिफ्ट जाल्ली आसा. हांव हें म्हणिना की कोणाचें तरी चर्च फोडून तुमी कितें तरी बांदा गोंयान किंवा खंयचें तरी धार्मीक स्थान फोडून तुमी आमी देवूळ बांदा अशें हांव म्हणिना. पण हांव म्हणटा ज्या जाग्यार तें शक्य आसा, जे ओरिजिनल तेची जागा आसा थंय ते रिस्टोरेशन, ज्या जाग्यार दुसऱ्या खंयच्या धर्माचें स्थळ ना थंय करपाक कितें प्रॉब्लम आहा? सो तो विशय जावचो. तितून म्हाका अशें दिसता की आमची जी सलोखा जो आसा तो मेनटेन जाता. खूब फावटी हे जो देवळांचो विशय जो आसा आनी बेजिकली पुनर्बांदणीचो हेंच कन्फ्युजन येता की जेन्ना कोणी पुनर्बांदणीचो विशय उलयता तेन्ना आतां जी धर्मस्थळां आसात ज्या जाग्यार ती इतर धर्मांची आसतली थंय कितें आनी थंयच्यानच एक भंय तयार जाता, तातूंत मदीं दुस्वास तयार जाता, संशय तयार जाता आनी वातावरण गरज नासतना गडूळ जाता. ह्या गजालीचेर तुमी कितें सांगतले? कारण प्रत्येक खेपेक हो विशय आयलो की अविश्वासाचें वातावरण समाजा भितर तयार आमी उलट समाजान बाकीच्या लोकां कडेन सुद्दां हिंदू धर्मियांनी क्रिश्चन समाजा कडेन, मुस्लीम समाजा कडेन, जैन समाजा कडेन, सीख समाजा कडेन आमी वयल्यान आमचो सलोखा वाडयत चल्ल्या आनी वाडयत वयता. आयजूय आमी वेगवेगळ्या जातींमध्ये, वेगवेगळ्या धर्मांमध्ये आमी काम करीत रावपाक जाय. एकमेकां कडेन एकमेकांक आफोवपाची गरज आसा. तितून कितें जातलें तर महत्वाची गोष्ट म्हणजे एक आमचो जर संपर्कूच ना जाल्यार मागीर तुटतले आमी. सादी गोष्ट आहा की आमी आमच्याच जर समजा घरांसून भायर सरले खंय तरी, आमी मूळ घरान जर चवथीक सुद्दां येयना जाल्यार आमचो संपर्क गांवांसून तुटता. सो तशेंच सगळे कडेन की आमचो संपर्क जो क्रिश्चन धर्माशी आसा, क्रिश्चनांचो हिंदू धर्मियांशी जो संबंध आसा तो जर तसोच तेंच्यांनी दवरलो आनी आमीय बीन तेंचे कडेन तसोच संबंध दवरलो, म्हाका दिसना. एक सुंदर गजाल सांगतात की हिस्टोरिकल फॅक्ट्स एक्सेप्ट करया, मानून घेवया, जरी ते कोडू असले तरी ते मान्य करया आणि फुडें या. ते अंडर दी कार्पेट घालपाची गरज ना. एक विशय जो ह्या दिसांनी खूब जाता तो म्हळ्यार आमकां नाक्या नाक्यांचेर छत्रपती शिवाजी महाराजांचे पुतळे सद्या दिसपाक लागल्यात आनी एक डिबेट तातूंतल्यान सुरू जाता की शिवाजी महाराज हे ग्रेटच, ताचे बद्दल प्रश्नच ना. आनी तांचे गोंयाक तांचो आशिल्लो वावर होय इतिहासाक नोंद केल्लो आहा, डिटेला भितर नोंद केल्लो आसा. आज जेन्ना इतले पुतळे उभारप चल्ला तें पळयतकीर तुमकां कितें दिसता? म्हाका बरें दिसता. कित्याक आमी अशे अन्य गोश्टी सुद्दां पळोवन येयल्ले आसा रस्त्याचेर. तेजेर विशय केन्नाच उलयलो ना कोणी. त्यामुळे दीस इज फायन. आतां लोकांक जर समजा तशें दिसता तर तो जागृतीचो विशय आसा की ह्या मातये खातीर जो मेलो, ह्या मातये खातीर जो झगडलो, ह्या मातयेचेर जी संस्कृती आसा त्या संस्कृती खातीर ती गाय असो किंवा आमची घरची माय असो, त्या घरच्या मायेचो कपाळाचो कुंकू आसूं, तो वाचोवपाक जो मनीस झिजलो तो आमकां देव. मग तो छत्रपती शिवाजी महाराज की जयूच. आनीक थंय आनीक पर्याय येवंक जायना खंयच. कित्याक तो आमच्या खातीर मेला. तेणी आपले उबे आयुश्य आमच्यात ह्या मातये खातीर घालयला, स्वराज्या खातीर जागे. जेन्ना आमकां कितें म्हणटात तशी देवधर्माची गोश्ट करपाक परवानगी नासली तो मनीस तेन्ना आमच्या ह्या देशान झगडटालो लोकां बरोबर.
हांगा गोमट्यो कापताल्यो, हांगा स्तनां कापल्या लोकांची, हांगा बऱ्यापैकी जे बायलांचे बलात्कार जाल्ले आसा, ह्यो काय बऱ्यो गोश्टी न्हू. ते राखपाक शिवाजी महाराज, छत्रपती शिवाजी महाराजान काम केलां. त्यामुळे तेचे पुत्रे घराघरांनी आसचे, काळजांनी आसचे, नाक्या नाक्यार तर आसले म्हणून कांयच इशू ना. कित्याक तो आदर्श आमचो. तो आमी आयज चित्रपटांतले लोक जे आसात, फिल्मी एक्टर जे आहात, त्यांच्या आदर्श लोकांच्या तकलेन गेले तरुणांच्या. आयज तरुणांच्या तकलेन आदर्श वचोंक जाय छत्रपती शिवाजींचो, छत्रपती संभाजींचो आदर्श आयज आमच्या देशा राणा प्रतापाचो आदर्श वचोंक जाय. त्यामुळे तुमकां जर अशें दिसता की ते चल्ला ते योग्य न्हू, तर ते तशें न्हू. तर उलट हो प्रत्येक आवयन आनी बापायन त्यांच्या तकलेन घुसोवपाचो विशय म्हणजे छत्रपती शिवाजी. आणि जसं हांवें तुमकां म्हळें की छत्रपती शिवाजी महाराज आमचे राजे आशिल्ले, हाजो म्हाकाय अभिमान आसा. कारण येदो व्हडलो राजा जाणें दिल्लीच्या तख्ताक हालयले, असो राजा आमचोय राजा आशिल्लो, हाजो म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकाराक अभिमान आसूंकूच जाय. रादर देन शिवाजी महाराजान पळोवप की ते कोण तरी वेगळे, ताजे परस ते आमचे राजे आशिल्ले इज अ व्हेरी व्हेरी फुलफिलींग हें सामकें. करेक्ट. एट द सेम टायम कांय लोक आर्ग्युमेंट घालतात की आयची प्रेझेंट भौगोलीक परिस्थिती भितर एक गोंय आसा, एक महाराष्ट्र आसा, आनी छत्रपती शिवाजी महाराज हे डेफिनेटली महाराष्ट्राचे दैवत. आमकां एक ओपिनियन पोलाचो इतिहास आसा, आमकां एक मर्ज करचें काय ना हाजे विशीं आमची 2 पिळगी झगडल्यात. सो अशी परिस्थिती भितर जेन्ना हो छत्रपती शिवाजी महाराजांचे पुतळे आनी तो इतिहास जेन्ना परत परत लोकां म्हऱ्यांत येता, कांय जाण म्हणटात की आमच्या राज्याक एक वेगळो इतिहास आसा. अशी परिस्थिती भितर तातूंतल्यान कन्फ्युजन जातलें. म्हाका दिसना जात ते कशें. ह्या खातीर दिसना तुमी महाराष्ट्राक कनेक्ट करनाका छत्रपती शिवाजी महाराज. तेंच्यांनी तेका व्हडलो केला, तेंच्या त्या एरियेन तो आसलो, वेगळी गोश्ट. पण म्हाका अशें दिसता की जो आयज तुमी म्हाजी वळख करतना कितें करून दिली, भारत देशाचो धर्मगुरू म्हटलें काय ना. हेचो अर्थ तो गोंयचो न्हू. बरोबर, डेफिनेटली, एक्झॅक्टली. तशेंच जेन्ना आमी एखादो विशय जो आसा पळय तो व्हडलो पळयता, तेन्ना म्हाका दिसना की तो ह्या राज्याचो आनी त्या राज्याचो करचो कसो. आनी तितून केन्नाच म्हणजे शाण्या मनशांनी तरी वयचें न्हू. जेन्ना एखादो मनीस कोणाचे आसूं दे, व्हडल्या हांगा व्हडले एवॉर्ड भारत रत्न मेळ्ळे, तेंच्यांनी कदाचित एका एरिये खातीर काम केलां, पण ती एरिया ह्या देशाची न्हू तर. त्यामुळे म्हाका दिसना शिवाजी महाराजांक किंवा छत्रपती शिवाजी महाराजांचें जे कर्तृत्व आसा ते खंयच्या तरी एका राज्याक आमी कनेक्ट तांकां भौगोलीक बाउंड्रीक बांदून दवरनाका म्हणटात. तांकांच न्हू, कोणाकूच खंयच्याच अशे आमचे जे ज्येश्ठ आनी श्रेश्ठ आनी वरिश्ठ नेते जे आसा तांकां आमी तितून बांदचे न्हू. ह्या खातीर बांदचे न्हू कित्याक तो आदर्श ह्या देशाचो आदर्श आहा, ते म्हणजे आमचो देश. तूं म्हणटलो आतां सचिन तेंडुलकर जो आहा पळय तो महाराष्ट्राचो, म्हणूच शकना आमी, कित्याक तो आमच्या देशाक खेळ्ळा. कांय व्यक्तिमत्वां सगळ्यांची जातात. एक्झॅक्टली. एक प्रश्न जो म्हाका दिसता अख्खी गोंयकार एक्सपेक्ट करतात की हांवें तुमकां विचारचो म्हणून, आनी तो इल्लो कॉन्ट्रोवर्शियल प्रश्न, पण म्हाका दिसता सगळ्यांक डेफिनेटली हाजेर तुमची जाप जाय. आनी जो फाटले कांय दिसांनी बोवाळ जाल्लो त्या फाटभुंयेर हांव विचारता, आनी तो म्हळ्यार तुमकां पॉलिटिकल एम्बिशन आसा काय कितें. कारण इतलो बोवाळ जालो, कांय जाणांची खुर्ची हाल्ल्यो, कांय जाणांचे मातशे विचार हाल्ले, कांय जाणांची मनां हाल्लीं. सो तुमी अशी एक वाऱ्यावेले गजालीचेर सुद्दां खूब जाण हाल्ले. सो प्रामाणीकपणान विचारता तुमकां म्हाज्या खंयच्याच विधानान ते एम्बिशन दिसला केन्नाच की बाबा स्वामीजी राजकारणान वयता किंवा ते एम्बिशन तुमकां खंयच्याच आमच्या पिठार किंवा वक्तव्यान किंवा खंयच्या तरी बाबा बॉडी लँग्वेजीन सुद्दां दिसला नाच म्हणटा तुमी तकल्यांक लायला ना केन्ना. स्पश्टपणान कितें विचारता, वाऱ्यावर तुमी म्हटलें तें खरें, वाऱ्यावरच्यो गोश्टी खूब आसा. बरें ठीक आहे. हांव फक्त वारो खंयच्यान सुरू जाल्लो आनी खरेंच तो थंयच्यान सुरू जाल्लो जाचेर लोक एक्सपेक्ट करतात काय ना ही हाजी खातरजमा करून घेता. त्यामुळे म्हाका तरी अशें दिसना, कित्याक आमचें आध्यात्मीक कार्य आनी तें कार्य जें आसा तें म्हणजे राजकारण्यांचेर सुद्दां अंकुश दवरपाचें काम आसा. मागीर हें काम जें आसा तें जास्त म्हत्वाचें आयच्या काळांत,
की तुम्ही देशाचे कार्य जरूर करा. आमच्या धर्मान सांगला आमकां की धर्मदंडोस, धर्म तुमकां दंड दित, तुमचे वर आसतलो, वचक आसतलो. वचक धर्माचो आसतो. वॉट इज धर्म? धर्म म्हणजे कर्तव्य. आणि ते कर्तव्य जे आसा ते शिवाजी महाराजानूय केले, ते संभाजी महाराजानूय केले, तेच तुकाराम महाराजान केले, तेच रामदास स्वामीजीन केले. हे कर्तव्य जे आसा ते इम्पॉर्टंट. आमची कशें जाला गोंया भितर आमचे ल्हान ल्हान कॉन्स्टिट्युएन्सी, सो जेन्ना तुमचे सारके व्यक्तिमत्व आसता जांचो इतलो पॉप्युलरिटी आसा, लोकसंचय आसा आनी लोकसंपर्कय आसा, तेन्ना अशी एक जेन्ना वाऱ्यावेली गजालच म्हणया आमी ताका, जेन्ना सुरू जाता तेन्ना खूब जाण हालतात. सो आज तुमी सामके क्लियर कट सांगतात की एम्बिशन ना म्हणून काय सद्याक ना म्हणून? एम्बिशनूच ना ह्या खातीर कित्याक आमचें आध्यात्मीक फील्ड आसा तितून आमी कॉन्सन्ट्रेट आसा. सो तुम्ही म्हणटात की फुडाराक केन्नाय जर प्रसंग आयलो, परिस्थिती आयली, संधी आयली जाल्यार सुद्दां विचार करचे ना? हो म्हाका तुजे कडसून प्रश्न अभिप्रेत आसलो. हय. म्हाका हें म्हणपाचें आसा की बरे बरे लोक जे आसा ते राजकारणान येवचे. बरे बरे लोक राजकारणान ह्या खातीर येवचे. आमचें हें पीठ आसा तें पीठ अशें ना की देव, देश आनी धर्म हेंकां घेवन फुडें वयपी हें पीठ आसा. तर फाल्यां सकाळीं अशें आमी म्हणटले की बाबा आमचें हें आध्यात्मिकूच कार्य आसा आनी आध्यात्मीक कार्यानूच आसा आनी राजकारणाचें तें आमकां तूं विचारूं नाका प्रमोद, तें आमचें काम न्हू, तूं अशें म्हणटलें हें पीठ न्हू. ह्या खातीर हांव हें तुमकां सांगता कित्याक आयज जर राजकारणा कडेन जर आमी बऱ्या लोकांनी जर दुर्लक्ष केलें जाल्यार हें राजकारण जें आसा तें कोणाच्या तरी चुकीच्या मनशांच्याय हातीन वचूं शकता. आनी तें चुकीच्या मनशांच्या हातीन वयचें न्हू म्हणून लक्ष ह्या पिठाचे सदीत ह्या राजकारणाच्या वाठारान आसतलें. पण तेचो अर्थ असो न्हू की स्वामीजींचें एम्बिशन थंय वचपाचें आसा. तुम्ही म्हाका सांगतात की बरे लोकांनी राजकारणात वयचें, पण तुम्ही येवचे नात. हांव येवचो ना ह्या खातीर म्हणटा कित्याक म्हाजें जें काम आसा तें आध्यात्मीक आनी हांव दिसता की आचार्यां सारखे किंवा प्रमोदा सारखे हे लोक भितर तुम्ही मदींच म्हाका म्हणनाकात सामकें. बट तुम्ही म्हणटा वचक आसतलो, नक्की नदर आसतली, ह्या खातीर आसतली कित्याक आमचें कर्तव्य तें की थंय तें आसचें. आनी हांव म्हणटा घरांतल्या हर एक मनशांचें राजकारणाचेर लक्ष आसचें कित्याक तुमचें आख्खें जीवन, तुमचो देश, तुमची संस्कृती ह्यांच्या हातीन आसा. तुम्ही म्हणटात पिठाचें बारीक लक्ष आसतलें, वचक आसतलो आनी पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन आसतलें, बट इलेक्टोरल पॉलिटिक्सा भितर आसचें ना. कन्फर्म सामकें. हांव तसो लास्ट प्रश्न विचारता आनी हो म्हाका मुद्दम विचारपाक, कारण तुमी म्हाका अशें एक बरे मुद्द्याचेर हाडून सोडला, ते म्हळ्यार बरे मनीस राजकारणांत येवपाक जाय म्हणून. आयची जर आमचेर गोंयच्या राजकारणाची परिस्थिती पळयली, तुमकां विचार करता तेन्ना आनंद जाता काय त्रास जाता? कारण आज ह्या पक्षांत आशिल्लो मनीस फाल्यां त्या पक्षांत, आमी मत दिल्लें तेन्ना आशिल्लो तो पयलीं तरी मनीस बदलताले, आतां पक्षूय बदलतात, मनीसूय बदलतात, ते खंय आसतले हाची गॅरंटी आसना. सो एक विचारधारा किंवा एक तत्व प्रणाली हांकां आज आमच्या गोंयच्या राजकारणा भितर स्थान उरलें ना अशें दिसता काय कितें? हांव म्हणटलो की ह्यो सगळ्यो गोश्टी राजकारणान आसतात. राज्य म्हटल्या बरोबर म्हणजे तेका ह्यो सगळ्यो कलाटणी वयता. कोणाचो स्वार्थ आसता किंवा कोणाचे एम्बिशन आसता किंवा कोणाचे इच्छा आसता की बाबा हे अशें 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 जावचें न्हू, अशें अशें आसचें वगैरे ह्यो सगळ्यो गोश्टी आसता. म्हणून हांव भितर जास्त ह्या खातीर उलोवचो ना कित्याक तें राजकारण आसा. पयलीं सुद्दां राजा जेन्ना आसले तेन्ना ह्यो गोश्टी घडटाल्यो आनी ते राजकारणांतलो तो एक पार्ट म्हणुया की जसो जसो समाज बदलता तशी राजकारणाची दशा आनी दिशा बदलता. आतां तूं म्हणटाय तत्वां बेतवां जी सगळी आसा ती राजकारणाची तत्वां अवलंबून आसता संस्कृतीचेर. राजकारणाची तत्वां अवलंबून आसता त्या जगण्यान, ज्या देशान किंवा राज्यान तुमी रावता तेची ती तत्वां घट करपाची आवश्यकता आसा. मग ऑटोमॅटिकली हे सगळें जर आमकां दिसता की आयज तें बरें जावचें, तें बरें किंवा वायट तें आमच्या संस्कारांचेर आसा. त्यामुळे आमी जर ठरयलें की बाबा हे सगळें चल्लां तें बरोबर न्हू आनी योग्य किंवा अयोग्य, आतांचो समाज जसो चल्ला त्या प्रमाणे तें सगळें चल्लां. तें प्रतिबिंब थंय दिसता. तें प्रतिबिंब तुमकां थंय राजकारणान दिसता. आनी अशेंच म्हणजे हांव तुमकां सांगता, हांव काल संगिताचे हांगा क्लासीस पळयतालो.
थंय रियाज ना. कित्याक पयलीं रियाजीचेर भर आसलो, आतां ते प्रतिबिंब. तूं म्हणटलोय समजा फाल्यां सकाळीं तुमचे कडेन ते लय ना रे, तुमचे कडेन ते स्वर ना रे अशें म्हणटलोय जाल्यार आसा तें ना जातलें आनी ते भितरले फाटीं सरतले. आज मनोहर बुवा शिरगांवकर तेणी ती भजनाची परंपरा हांगा हाडली, तो पारंपारीक बाज तेणे हांगा हाडलो, घरा घरान संगीतकार तयार जाले. आमी जर समजा आतां अशें म्हणूंक लागले जाल्यार ते राजकारणी जे आहा पळय ते आनीक खंय पावतले, तशें संगितांतले जे आहा ते आनीक खंय पावतले. म्हणून लास्ट एक गजाल, आयच्या राजकारणांतली जर तुमच्या हातूंतल्यान म्हणटा दृश्टींतल्यान एक गजाल जर बदलची अशी दिसता जाल्यार ती कितें? महत्वाची गोष्ट म्हणजे आमी एक म्हणजे आमच्या देशाची जी प्रगती आसा त्या प्रगती कडेन सगळ्यांनी फोकस करपाक जाय अशें म्हाका खूब मनानसून दिसता. आनी आमच्या म्हणजे वेगवेगळ्यो जाती आसा आमच्यो, तितून आमी झगडी किंवा तितून आमी भेदभाव करचे न्हू. दुसरो आमचो जो धर्म आसा वेगवेगळे तितून आमी भेदभाव करचे न्हू, तितून आमी झगड्यो वाडोवच्यो न्हू. आनी आपले आपले जे आसा तितून जास्त कॉन्सन्ट्रेट जावन देश किंवा राज्य हेचेर आमी प्रमुख फोकस करून जर समजा आमी आमचे जर समजा लायफस्टायल दवरली जाल्यार म्हाका अशें दिसता की आमी मोठ्या प्रमाणान आमच्या देशाक फुडें व्हरतले. आनी तुमी लक्षांत धरात आयज इकॉनॉमी जी आसा ती इकॉनॉमी रेज करपाक जाय. तर इकॉनॉमी रेज करपाक जाय केन्ना रेज करपाक जाय? जेन्ना आमकां सगळ्यांक दिसता की पयसो श्रेश्ठ अशें दिसता आमकां. मागीर पयसो जर श्रेश्ठ आसा जाल्यार त्या दृश्टीन आमकां फुडें व्हरपाक जाय जाल्यार बाकीच्यो ह्यो गोश्टी ज्यो आहा पळय त्यो फोकस करून चलच्यो ना. आतां आमकां आयच्या काळान पयशे जाय, ती लायफस्टायल आमकां बरी जाय, तर त्या खातीर. दुसरी गोश्ट म्हणजे आमी आयज म्हणटा की आमची जी फुडची येणारी पिढी आसा ताका आमी बरो संस्कार दिवया, बरें आचरण तेंच्या कडसून घडटलें तें दिवया. आयज आमी पळयता की आयज आमी गोवा स्पिरिच्युअल फेस्टिवलच्या माध्यमांतून आमी ते सगळे ड्रग्स त्याच्या नंतर सगळे जे आमचे यंगस्टरांच्या तकलेन जे नाका नाका जाल्ले आयचे ते सोशल मिडियाच्या माध्यमांतून किंवा ती वेगवेगळ्या प्रकारची ती वेब सिरीज हेणी ते सगळे कलुशीतता भरल्या, काडपाची कोणी ती. म्हणून बरो संस्कार आमच्या ह्या फुडल्या डिटॉक्स जावपा जाय म्हणटा तुमी. एक्झॅक्टली. आनी गोंयान म्हाका गोवा स्पिरिच्युअलिटी फेस्टिवल हे ते डिटॉक्स जावपाच्या दृश्टींतल्यान पयलीं पावल. आनी हे फर्स्ट वर्स आसा अशें हे आमी दर वर्साक सोदता. वेगवेगळे नॅशनल आनी इंटरनॅशनल लोक हाडून तो कार्यक्रम आमी करूंक सोदता. आनी आशाय करता की ह्या फेस्टिवलाक फुडें सगळ्या गोंयकारांचो, सरकाराचो, देशाच्या सरकाराचें लक्ष जें आसा पळय तें याश. म्हणजे म्हाका खबर आहा की फेस्टिवल सुरू जाता, तयारी चालू आसा, तरी आसतना आमच्या विनंतीक मान दिवन हो वेळ काडलो आनी खरेंच इतली मनमेकळेपणान उलयले. कारण कांय प्रश्न जे आसात आयच्या मुलाखतींतले ताचेर तुमची मतां जाणून घेवपाची म्हाका दिसता अख्खी गोंयाकूच न्ही गोंयची भायरूय खूब जाणांक इच्छा आशिल्ली, पण तितली मनमेकळेपणान उलयले. उपकारी आनी प्लेजर टॉकिंग टू यू. बरें करो, देव बरें करो. सर्वेत्र सुखिनः सन्तु सर्वे सन्तु निरामयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्. ओम शांति शांति शांति. भारत माता की जय.